फ्रायडे जाली मरे ऑर्डर काय फ्रायडे फोन करून ऑर्डर जाली माहिती DMN ऑर्डर फ्रायडे जाली मरे ऑर्डर जालें म्हणटा ना हेजे पयलीं तुमी काम केलें ना रे हेजे पयलीं तुमी राव त्या डिस्कस करूं येवना सारें हांव म्हाका अर्जंट तुमी कामां वचना रे कोण रोहित खंय गेलो ए रोहित सगळे वर्कर्स म्हणटा की ऑर्डर ना म्हणून गाडीचेर ना म्युन्सिपालिटीची परंपरा आसा हेजे पयलीं ऑर्डर गव्हर्मेंटाचो प्रोसेस आसता आज ना फाल्यां एक दीस ऑर्डर एक दीस फाटल्यान डिले जाता हाजो अर्थ ना अशें की कोणें तांकां भडकयलें आनी कामां येना तेन्ना हांव सगळें ऑफिशियली नोट करतलो हांवें शुक्राराक सकाळीं DMAक फोन केल्लो ऑर्डर फायनान्शियल एप्रुवलान ऑर्डर रेडी आहा तांकां ब्रेक बी कांय दिवपाचें ना ऑलरेडी तांकां टेम्पररी स्टेटस लायला म्हूण सांगिल्लें तांकां ब्रेक बी कांय दिवपाची गरज ना आनी आतां तांकां ब्रेक दिवपाची गरज ना कळ्ळें अशें म्हाका DMAन सांगलें जेन्ना DMA म्हाका सांगता पळय हांवें ऑलरेडी सगळ्या ऑफिसरांक इन्स्टिगेट केलें रोहिताकय सांगिल्लें अब्दुलाकय पर्सनली हांवें फोन केल्लो कळ्ळें न्ही कोण मस्ती कामगार मस्ती करता पळय ताची गय केल्ली वचना आनी कोण ताका इन्स्टिगेट करता पळय तांचीय गय केल्ली वचना आमी सिन्सियरली काम करता हांव वॉर्न करता सगळ्यांक कळ्ळें तें सगळें जातलें कोणाकी जावपाचें सगळें जातलें कोण मस्ती करता पळय वर्कर तेंची कोणाक गय DMAन क्लियर कट इन्स्ट्रक्शन दिल्ले कडेन आसा कोण लेबर मस्ती करता तांचें नांव नोट पड करा कितें करपाचें आमी पळयता चेअरपर्सन सांगून गेला की धमकी दिवन गेला एक्चुअली ह्या गरीब वर्करांक की आमी एक्शन घेतलें म्हणून एक्शन कशें घेवपाक शकता तूं जेन्ना तांकां ऑर्डरूच दिवपाक शकना तूं फ्रायडे ऑर्डर जाली म्हणटा जाल्यार एक वॉट्सॅपार सुद्दां तुगे सुपरवायझराक धाड म्हूण सांग ऑफिसांतल्यान आनी तांकां दाखोवन दी आनी ते वचपाक रेडी आसा हेका आज रोड गँग म्हण आसा गार्डनांतल्यान रोड गँग वयता ते कित्याक कामां ना आज ते सगळे कोण येयले ना कामाक इनफॅक्ट तांकां सुपरवायझरान सांगलां कामां येनाक म्हूण सो हे दोन कायदे कशें जाता थंय सुपरवायझर स्वता सांगता तुमचो ऑर्डर ना तुमकां कामां येनाका एक वर्कर थिंगा रोडार ना रोड गँगान कामां गेला आनी हांकां कित्याक प्रेशरायज करपाक सोदता तूं खोटी सांगून जाय जाल्यार ताका आमी तोय प्रश्न केलो की हायकोर्टा ऑर्डर जे घेवन आसा तेंची ऑर्डर काबार जाल्ल्या तुवें तांकां रेग्युलर ऑर्डर दिवपाक जाल्ली तिवूय दिवना आज तांगे डेली वेजीस ऑर्डरूय काबार जाल्ल्या जाल्यार तें कित्याक क्लॅरिफाय करना तूं तें उलोवपा नाका म्हणटा आपणा हें कितें आमी कंटेम्प्ट घातलेच तांकां हेल्प करताले आमी कंटेम्प्ट पिटिशन घालपाक आनी मागीर चीफ ऑफिसरान फेस करून दिता कित्याक दीस इज टोटल इनजस्टीस हे बारीक समाजा लोक म्हणटा तुमी हें करपाक सोदता फायदो घेवपाक सोदता एवरी टायम परंपरा आहा म्हणटा परंपरा ती परंपरा आनी आजची परंपरा एक जायना आज तूं जेन्ना टेम्पररी स्टेटस जालें म्हूण सांगता तूं आनी तांकां ब्रेक दिवपाक गरज ना म्हणटा जाल्यार सुपरवायझर कित्याक सांगता तांकां ब्रेक आसा म्हण तुमकां कोणा फोटो मारपाक सोदता तुमी ह्या गरीब हांकां फोटोवन काम करून घेवपाक सोदता तुमी सांगला ऑर्डर झाला ऑर्डर जाणा ऑफिस ऑर्डर जाणा पण त्यांच्या हातीन पडणार प्रकार कसं होते पद्धतीचे झाले पण बरोबर ऑफिस आज कितें जालें ह्या वर्कर्सांच्या म्युन्सिपालिटीच्या मेन म्हणल्यार काल 2 तारीख 2 नोव्हेंबर आनी तांकां डेली वेजीस म्हण कामाक घेतिल्लें आसा आनी तांकां तांची ऑर्डर काल सोंपता आजच्या दिसा काम करपाक तांकां ऑर्डर ना समजलो आनी सायड बाय सायड ताणें हेंवूय एलायन केल्लें आहा की तांकां टेम्पररी स्टेटस दिता समजलो टेम्पररी स्टेटस दिता म्हणून आनी तांकां सायन बायन घेतले आहा ब्लँक फॉर्माचेर आतां तांकां तेंवूय खबर ना एक्झॅक्टली तांकां कितें टेम्पररी स्टेटस म्हणटा तो कितें म्हळ्यार तांकां कितें सुमार बेनिफीट मेळटले कशें कितें पगार कितलो आहा तेंवूय सुद्दां कांय ना आनी जो सुपरवायझर तांचो आसा ताणें तांकां सांगलां तुमी कामां जॉयन जाता जाल्यार जावा पूण तुमकां ऑर्डर 1 म्हयन्यान 2 म्हयन्यान मेळटलें म्हणटा ते आतां 1 म्हयन्यान 2 म्हयन्यान ते कामां कशें वचपाक शकता विदावट ऑर्डर समजलां फाल्यां कितें जाता तांकां कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता कोण घेना समजलां सो हे आनी ते तांकां बाबडा डेली वेजीस ते तितल्याचेरूच येता म्हूण तांचे तुमी एडवांटेज घेता इतली आसा 15-20 वर्स काम केल्या उपरांत तुमी तांकां टेम्पररी स्टेटस म्हूण बांदून दवरपाक सोदता सो ते पूण उगड्यार हाडा
मडगांवच्या आमदारान डिक्लेअर केल्लें हें जाल्लें तेन्ना 40-42 पगार मेळटलो म्हण त्या बाबड्यार रावल्या हें मेळटलो म्हण ऑर्डर तांकां समजा तिवूय अजून हें जावना आनी वर्स्ट म्हणजे जाल्यार 14 वर्करांक ऑर्डर काडली फिक्साची ऑर्डर काड उपरांत तांकां परतून एबियन्सान दवरलें आनी ते 4.5 वर्सां कोर्टान पांय दवरले तांणी बेटे हें करून आनी 4 ऑगस्ट तांकां ऑर्डर आयली हायकोर्टाची आज 3 म्हयने जाता तरी पासून तांकां हें रेग्युलरायझेशन करून ऑर्डर दिवना आनी आजच्या दिसा तांकांय ऑर्डर ना म्हळ्यार हायकोर्टा ऑर्डर आसून सुद्दां आज तांचे कडेन कांयच ना आज ते म्युन्सिपालिटीचे कोण ते तांकां खबर ना कित्याक तेंची ऑर्डर काल सोंपली सो हे इतले प्रमाणान इनजस्टीस चलता ह्या वर्करांचेर हे सांगपा म्हळ्यार चीफ ऑफिसरान लक्षांत घेवपाक जाय फक्त पॉलिटिशियन सांगता म्हण तुमी हें करप ना आंगार येवपाक शकता केन्नाय दिस इज टोटल हें डिसरिस्पेक्ट ऑफ हायकोर्ट ऑर्डराचो सामको टोटल डिसरिस्पेक्ट आसा ह्या बार वर्करांचे जांकां ऑर्डर मेळ्ळी आसा हायकोर्टाची आनी हे जे बाबडे दुसरे डेली वेज वर्कर्स आहा गार्बेजीचे हांकां काल ऑर्डर काबार जाली ते स्वता ब्रेक म्हण दितात आनी सांगपा म्हळ्यार इवन ब्रेक दिसाक तांकां कामां लायतात ते वयता कामाक आनी एक दुसरो प्रश्न तांचो येयल्लो आहा गेल्ल्या म्हयन्याक तांकां 31 डेज आसा ऑक्टोबराचे तेजे भायर 3 हॉलिडे आहले 2 ऑक्टोबर गांधी जयंती दसरा जेन्ना आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर बाब रवी नायक एक्सपायर जाल्लो ती पब्लीक हॉलिडे आनीक दिवाळीची पब्लीक हॉलिडे हे 3 दिसांकूय काम केल्लें आहा सो इन एडिशन केल्लें आहा एक्स्ट्रा पेमेंट मेळपा जाय आशिल्लो पूण आज तांकां सांगून येता की फक्त 26 दिसां पगार मेळटलो म्हण तुमकां आनी उरले त्या दीस नेक्स्ट म्हयन्या एडजस्ट जातले हें काम समजना कांय सो त्या खातीर तेमी एक रिप्रेजेंटेशन केल्लें आहा वर्करांनी सायन मारून की आमकां हें क्लॅरिफिकेशन जाय एक म्हणटा आमी जेन्ना 31 डेज प्लस 3 डेज एक्स्ट्रा काम केल्लें आहा तो पगार कित्याक आमकां मेळना आनी दुसरें म्हळ्यार ऑर्डर जी सोंपल्या ती ऑर्डर आमकां केन्ना मेळटली काय म्हण तेमी क्लॅरिफिकेशन मागिल्लें आसा एंट्री दितले आमी समजलें इतलें हें करप ना कित्याक एक मडगांवकारांक एक सांगपाक सोदता हे जे वर्कर इतले त्रास काडून घाणीन काम करतात आमी जेन्ना क्रिसमस मनयतात दोदोल बिबी खाता हे बाबडे गार्बेजींग खेळटात आमी जेन्ना ईद मनयतात शेव कुर्मा खातात हे गार्बेजीन काम करतात दिवाळी मनयता गणेश चतुर्थी मनयता फोव खाता तेन्ना हे गार्बेज हें करता म्हळ्यार तांकां कसलीच हॉलिडे आसना आनी आमची गार्बेज केन्नाच लिफ्ट जायनासतना उरना हांकां लागून आनी हे इतली सर्वीस दिवन तांकां हे भाशेन स्टेप मारलेली ट्रिटमेंट दिवप हें सारकें ना आमी तांकां आश्वासन दिल्लें आसा भीम शक्ती संघटन ह्या ऑर्गनायझेशना अंडर आमी तांकां फूल सपोर्ट करतले खंयच्याच पाटलीचे जावं कित्याक हो अन्याय कित्याक जाता कित्याक ते बारीक लोक म्हणून त्या खातीर हांकां न्याय जाता आनी कोण जाल्यार तांकां रोखडें हें जाता आज कावन्सिलां आमी पळयतात कावन्सिलाक आपल्या भुरग्यांक हें सेक्युअर करपाक कितें करपाक रेडी आसा ते आनी हांचें फ्युचर ना हांगा फ्युचर ना हें कशें कितलेशे आमी वर्कर पळयल्ले आसा एम्प्लॉईज पळयल्ले आसा काम करनासतना पगार घेता आनी हे बाबडे स्लॉग करतात नांव घेना पूण कोणा खबर आसा तेणी आपले कोचेसार हात घालून हें करचें आनी चेअरपर्सन आनी चीफ ऑफिसरानूय हाजेर कोचेसार हात घालचे आनी सांगचें की अशें जाता वो ना तें पण आतां हे वर्कर्स कामां वयतले काय कितें तेंचे कडेन ऑर्डर ना सो ते म्हणटा आमी ऑर्डर नासतना आमी कामां वचपाक शकना आनी सुपरवायझरानूय सांगिल्लें आसा की एक दिसा ब्रेक आसतलो म्हण तुमकां सो एटलिस्ट फाल्यां पूण ऑर्डर मेळटली जाल्यार पळोवपा जाय पूण सुपरवायझराकूय कांय हें ना गॅरंटी ना 1 म्हयन्यान 2 म्हयन्यान मेळटलो म्हणटा ऑर्डर सो 1 म्हयन्या 2 म्हयन्यान तेमच्यान रावपा जायना कोण तरी तांकां कितें क्लॅरिफाय करपा जाय सो ताका लागून इन रायटींग ते म्युन्सिपालिटीक सबमीट करतले